मोगाळ बाबा भयणानो, बागयोत आंकवार मारेच्या आमचे सुर्गींचे आवयच्या जल्माचे परबेची तयारी ही खरी तयारी जावन आसा. हे तयारेंत भुरगीं, तरणाटी, जाणटी सगळीं आपल्या हातान फुलां घेवन इगोर्जेन कपेलान येतालीं आनी तेर्साच्या मागण्यान भक्तीन वांटो घेतालीं आनीक फुलांची मिरवणूक काडून सायबिणीक मांयक नोमान करतालीं. पूण ह्या वर्साक कोविड-19 हो कोरोना व्हायरस ही पिडा पसरून ही आमचे लागीं ह्या वर्साक करूंक घडोना. तरी पूण बाबा भयणानो, आमच्यांनी ती करूं येता आमच्या कुटुंबांनी. देखून म्हजो उलो तुमकां नोवेनाची मिसां आमी आदल्या दिसाक रेकॉर्ड करतले हांव आनी त्या दिसाक तुमकां ते मिसांत वांटो घेवंक मेळटलें. देखून खंयच्याय वेळार तुमकां फावो त्या वेळार मिसांत वांटो घेवपाक हे सोंपेपण जातलें. देखून म्हजो उलो तो हो, तुमच्या कुटुंबान तुमी वेळ थारायात. सगळीं कुटुंबांतलीं वांगडी एकठांय जायात. सायबिणीची मोडती मेजार मोदें दवरात. तुमच्या हातांनी फुलां घेयात आनीक तेर्साचे मागणें सांगातीक करात. आनी तेर्साच्या मागण्या उपरांत ही फुलांची मिरवणूक जी आमी इगोर्जेन वो कपेलान काडटालीं ती तुमच्या घरांनी काडात. दर कुटुंबाचो वांगडी ही फुलां हातान घेवन सायबीण मांयच्या पांयाशी दवरून सायबीण मांयक नोमान करात. आनी त्या उपरांत सांकवाळ यूट्यूब चॅनलाचेर हे मीस तुमी सुरू करून त्या मिसांत तुमी भक्तीन वांटो घेयात म्हूण मागता. सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेची नोवेना हांव आवडेतां. देव बरें करूं. सगळीं सांगाता मेळया, सगळीं लागीं सोरया. आमचे ताळे एकोरया, मोरेक भुरगोंक दिवया. दुर्गानी सोर्या, फुलां एकठांय करया. तांचो एक मुकुट कोत्या आनी मारीक दिवया. सगळीं सांगाता मेळया, सगळीं लागीं सोरया. आमचे ताळे एकोरया, मोरेक भुरगोंक दिवया. सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरुया. दुनिया देवा वाखाणुया, आनंदांचो ताका सोया. तरुणांतून कोडप दुनिया, जिवितांतून सुरू दुनिया.
आमकां भुरग्यांक तूं वार्ताहकोय तुज्या राजान व्हरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणानो, आज साद्या काळाचो 22वो आयतार आनी आयज तावन पवित्र सभा बागयोंत आंकवार मारेच्या जेजूच्या आवयच्या आनी आमचे सगल्यांचे आवयचे जल्माचे परबेक तयारी सुरू करता. आमची सगल्यांची आवय ती आनी आमी तिची भुरगीं मोगान तिचे परबेक ही आमची तयारी करूंक हे पयलेच तयारीच्या दिसाक तिचेच विणवणेन आमकां देवाची कृपा मागुया. मिसाची भेट देवाचे कृपेची जोर ती आमचेर देवूं, देवान ती आमचेर ओतूं आनी आमकां भरपूर कृपेन भरूं म्हूण आमी आमचीच ह्या वेळार तयारी करुया. आमचेर दांवथी नदर घालया. पातोक देवाची कृपा उगडायता आनी आमी पातकान जिवन देवाची कृपा उगडायल्या जाल्यार हे वेळार दूख धरया आमच्या पातकांची आनी सगळीं देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागयोन सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोचे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. मोहिमा देवाक उंच सुर्गी आनी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाची शिडे, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सायबिणीचे जल्माचे परबेक तयारी जातना आनी ते परबे सोमयार आमी सगळ्या आवयांचो आनी वस्तुऱ्यांचो उगडास करून तांकां मान दिता तर सगळ्या आवयां आनी वस्तुऱ्यां पासत खरीत भाशेन मागुया. काकलूत सारा देवा, आमी बोसकोत भुरगीं तुजी.
देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताच्या वयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमचे असोक्तायेन आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता। आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणांक। आमेन। जेरबेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप। तुवें म्हाका बुलयलोय सर्वेस्परा आनी हांव तुका बुल्लोय। तूं म्हजे वयर गोट देखून तुवें म्हजेर जैत वेले। हांव दिसभर केडण्याचो माल जाला। सगल्यो म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात। हांव उलयता तितले पावटी हांवें बोबाड मारूंक जाय आनी म्हणूंक जाय जबरदस्ती आनी निसणटोन। म्हाका सर्वेस्पराचें उतर म्हटल्यार सगलो दीस अपमान आनी केडण्याय। हांव म्हणो हांव ताचो उगडास करचो ना। ताच्या नांवाक हांव आनीक उलोवचो ना। पूण म्हज्या काळजान जळटो उजो पेट्टासो दिसता। म्हज्या हाडांनी तो रिगलोलो आसा। ताका दुमावूंक म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडलें ना। देवाचें उतोरें। देवाचे उपकार। आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी। देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा। आनी एकदां म्हणुया देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा। सुकी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो। तानेला तुका देवा म्हजी कूड तुक ओतरेकता। पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन कालीज म्हजें आशेता। जबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा। तुज पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बोगूंक। तुज मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा। म्हजें ओण तुजी तोखणाय करतले निरंतरी। दिसान दीस तुका वाकाणटा हात जोडटा तुज्या नांवाक। जबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा। पोट भर जेवलोले परी म्हजो आत्मो दादोशी। म्हजें ओंठ मुरगोडटले तुजें किर्तन गायतले। आड पडले जाल्यार बाजेर तुज उगडास करीत आसा। सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरूच दोल्लां दिसता। जबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा। तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी। तुज्या पाकाटाच्या सावळेन खुशालकायेन मुरगोडटा। हो पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता। उजवो हात तुजो उबार तूंच म्हाका दोयेन सांबाळ। जबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा। बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप। भावा भयणानो देवान केल्ले काकलुतीक लागून तुमचे लागीं हांव मागतां तें हें पवित्र आनी देवाक मानता तसलें एक जिवीत बोली कशी तुमचेच ताका सोपून करात। गिन्या नासलोल्यांक फुटवता ते भेटोवणी हीच। ह्या संवसाराचे चाली प्रमाणे तुमी चलूं नाकात। पूण तुमचें मन नवें जालां तशें तुमचे जिविताची चालूय बदलूं दी। तेन्ना देवाची कशी कोण ती कितें बरें कितें ताका मानता आनी कितें सोपूं तें तुमी जाणो जातल्यात।
देवाचें उतर हें देवाचे बड उपकार उद्गार Alleluia, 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 Alleluia. वर्तो बाप जेजूचो मोहिमेवंत देव आमचो तुमचें मोत उजवाडावं तुमचे आपोवण्याचो कितलो उंच बोरवासो उगडापो तुमकां जावं Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सुम्या तेन्ना तावन जेजू आपल्या शिसांक अशें स्पश्ट सांगूंक लागलो की आपूण जेरुजल्याक वेतलो आनी जाणट्यांच्या परम याज्ञिकाच्या आनी शास्त्र्यांच्या हातांतलें जाय तें सोंसतलो मागीर आपणाक ते जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसाक देव आपणाक पुनो जिवंत करतलो तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू असो आपलो निश्चेद मारूंक लागलो केन्नाच ना सायबा हें तुका केन्नाच घडचें न्हय पूण ताणें वळोन पेद्रूक म्हणलें चल सयताना फाटीं सरून वच म्हजे वाटेर आडकोळीचो फातर तूं कित्याक तुजी येवजणां देवाची न्हय पूण मनशांची तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो तूं सगळो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशान कितें दिवंक जाय मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापायच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जण एकल्याक ताच्या करण्या प्रमाणे इनाम दितलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकानी तुका क्रिस्ता मोगाळ बाबा भयणानो जशें हांव सुरवेक मिसाचे म्हणटालो आज सादे काळाचो 22वो आयतार आनी आयज तान पवित्र सभा जेजूचे आवयची आनी आमच्या सगल्यांचे आवयची सर्गीचे मायेची सायबीण मायेची बागयोंत आंकवार मारेचे जल्माचे परबेक तयारी सुरू करतात ह्या गवळीक वर्साचो आमच्या गोंय धर्म प्रांतांत विशय आमच्या गवळी बिस्व सायबान पत्र भायर काडलां गवळीक शीट
भायर काडल्या आनी ताका माताळो दिला, तुमी म्हजे गोवाय. दुसऱ्या उतरांनी आमच्या धर्म प्रांतान हो जावन आसा गवळीक विशय, तुमी म्हजे गोवाय. हो विशय मनान धरून हो माताळो आनी चिटींतलो संक्षेप कसो मनान धरून आनी वायची वाचपां घेवन आनी आयच्या तयारीचो दीस सायबिणीचे जल्माचे परबेचो हे मनान धरून असो फुल्लो आमचो नियाळ. कुशे भाशेन आमी गोवाय जावंक जाता ते नियाळूंक वावरुया. आमकां आदार जावच्याक आमी कशे भाशेन आमच्यान गोवाय जेजूचे जावंक जाता ते देवाची खोशी करून आनी देवाची खोशी आमी आमच्या जिवितांत करतना कोश्टांक आनी आडखळ्यांक पासून फुडो करूंक पडल्यार ते करून आमी ही देवाची खोशी करून जेजूक आमी गोवाय जावं येता. तर आयच्या वाचपाचो आदार आमी घेवया. पयलें वाचप आमकां परकोट जालां तें जेरमियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें. हे प्रवाद्याक देव आपयता आपल्या उतराची परगटणी करूंक आनी हो जेरमियस प्रवादी देवाचे आपोणी ओळखून घेवन देवाचें उतर परगट्टा आसतना दुसऱ्या उतरांनी देवाची खोशी तो करतना ताका जाय तें सोंसचें पडटा. आनी देखूनच तो म्हणटा, म्हाका सर्वेस्पराचें उतर म्हणल्यार सगलो दीस अपमान आनी केण्ण्यो. जेन्ना तो देवाचें उतर परगट्टालो, देवाचें उतर परगट्टालो म्हणल्यार देवाची खोशी तो करतालो तेन्ना ताका अपमान भोगचे पडले. ताचे लोक केण्ण्यो करतालो तें सोंसचें पडलें. आनी देखूनच तो म्हणटा, म्हाका सर्वेस्पराचें उतर म्हणल्यार अपमान आनी केण्ण्यो. आनी त्या पासत तो तातूंतलो भायर सरूंक सोदता. वो दुसऱ्या उतरांनी त्या अपमानांतलो ते केण्ण्यांतलो तो पयस रावंक सोदता. वो चिंता, हांव म्हणो हांव ताचो उगडास करचो ना, ताच्या नांवान आनीक उलोवचो ना, म्हळ्यार देवाचें उतर आनीक परगटचो ना आनी देवाची खोशी करचो ना. हें करून म्हाका अपमान आनी केण्ण्यो भोगूंक पडटात. अदीक बरें हांव पयस रावल्यार. पूण मागीर तो फुडें म्हणटा, पूण म्हज्या काळजान जळटो उजो पेटला सो दिसता, म्हज्या आडांनी तो रिगलोलो आसा, ताका दोमावन दोमावन म्हाका पुरो जालें. तो दोमायतालो आनी म्हजे लागीं तें घडलें ना, पयस रावन. दुसऱ्या उतरांनी जेरमियस प्रवादी देवाची खोशी करूंक वो देवाची खोशी करतना म्हणजे देवाचें उतर परगट्टना केण्ण्यो आनी अपमान भोगूंक फुडें सरलो. हे भाशेन तो देवाक गोवाय जालो. आयच्या शुभ वर्तमानान जे माथेवाचें शुभ वर्तमान आमकां परगट जालां तें जेजू ह्या शुभ वर्तमानाचे सुरवेकूच म्हणटा की आपूण जेरुसलेमाक वेतलो, जाणट्यांच्या परम याज्ञिकांच्या आनी शास्त्रांच्या हातांतले जाय तें सोंसतलो, मागीर आपणाक ते जिवेशी मारतले. हे भाशेन तो सांगून कोश्टाची आनी मरणाची दुमाळ्याची खबर बगोर बगोरची सांगतालो आनी के भाशेन तांकां तयार करतालो. तुमी म्हज्या गोवाय जातले जाल्यार कोश्टांतल्यान दुमाळ्यांतल्यान. हीच खोशी बापाची आनी हेच बापाचे खोशेक जेजू राजी जालो. ही बापाची खोशी, ही देवाची खोशी करूंक
शेसूकूय एके भाशेन आगोड कशें जातालें जेन्ना तो जेस्ते मनीच्या मोळ्यान मागणें करतना तो म्हणटा बापा जाता जाल्यार ही मोची वेली काल्स पयस काड म्हळ्यार एक कोस्ट येतले ते पयस काड पूण मोची न्हय तुजी कशी जावं आनी भाशेन बाबा भयणानो जेजू पयले सुवातेर बापाचे खोशेक राची जालो आनी बापाची खोशी करतना जेजूच्या जिवितान कोस्ट दुमाळे आनी मागीर मरण आनी ताच्या पाटलावदारांनी ताचो पाटलाव करतल्यांनी बी तशेंच करूंक जाय म्हूण तो मागीर शुभ वर्तमानांत फुडें सांगता कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खोशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें दुसऱ्या उतरांनी आमची खोशी न्हय पूण देवाची खोशी करची आनी देवाची खोशी करतना कुरीस पासून आयले जाल्यार कुर्साची खबर करता तो कुरीस म्हणजे खोस्ट आडकोळे दुमाळो ते आयले जाल्यार पासून फुडो करप हीच देवाची खोशी जेजूचो नीज पाटलावदार बागेवन पावलो तो आयच्या दुसऱ्या वाचपान कितें सांगता धाकटुलें वाचप तें रोमकाराक बरयलेले चिडींतले आमकां पोरकूट जाला तो म्हणटा ह्या संवसाराचे चाली पोरमोणे तुमी चलूं नाकात पूण तुमचें मन नवें जालां तशें तुमच्या जिविताची चाल बदलूं दी तेन्ना देवाची खोशी कोण ती कितें बरें तें कितें ताका मानता आनी कितें सोपून तेंच जाणूं जायात तस आमी देवाची खोशी कोण ती देवाक कितें बरें मानता तें जिवितान करून आमी देवाक जेजूक गोवाय दिवंक आमकां उलो जावन आसा आमी सायबीण मांयचे आमचे सर्गींचे आवयचे जल्माचे परबेक तयार जाता पयलो दीस आनी आमकां बाबा भयणानो सायबीण मांय व्हडलो नमुणो जावन आसा जेजूची आवय व्हडलो नमुणो जावन आसा देवाची खोशी करून आपल्या पुताक गोवाय दिलेली लुकाच्या शुभ वर्तमानान पयल्या आवेस्वरांत आमकां बुडवो गाब्रियल भाग्योंत आंकवार मारेशी वेता आनी देवाचो संदेश दिता देवाची खोशी कितें ती कळयता देवाची येवजण कितें ती कळयता आनी आमी जाणा त्या उतार्यांत पवित्र पुस्तकाच्या कशे भाशेन आंकवार मारिया घुस्पोता हें कशें घडटलें तरी पूण तिका समजायतूच ती म्हणटा ही आसांव देवाची चाकून जावं म्हजे सवे तुजे खोशे परमोणे आमी मनान धरूंक जाय ती कित्याक घुस्पोलेली ती लग्नाक तयार जाताली आपणाचे आनीक लग्नाक तयार जातना तूं गोरबेस आसा म्हूण सांगता हें कशें घडटलें दादल्या लागीं संबंद ना तिका घुस्पोलेली आनीक अशें तर लोकांक कळत जाल्यार कितें जातलें कित्याक फुडो करचो पडटलो हेंवूय तिचे नोकरेक घडये आयलेलें जाय देखून ती घुस्पोलेली तरी ती म्हणटा ही तर देवाची खोशी जावं म्हजे सवे आनी भाशेन बाबा भयणानो फुडें मागीर ती देवाची खोशेक राजी जाली म्हूण तिचें जिवीत सगलें फुलांनी भरलेलें न्हय म्हणजे सगलें खुशालकायेचें न्हय पूण कितलें आडकोळ्याचें कितलें कश्टांचें तें आमी जाणा पूण सगल्यान सायबीण मायन सर्गीची आवयन देवाची खोशी केली हे भाशेन ती आपल्या पुताक गोवाय जाली
बाबा भयणांनो, तिचे भाशेन आमी तिची भुरगीं जावंक ह्या दिसांनी आमी तिचेच लागीं मागुया. माये सर्गीचे आमी भुरगीं तुजी, तुवें सदांच बापाची कशी करून तुम गोवाय जाली. आमी तुजी भुरगीं तुज्या पुताक गोवाय जावन आमच्या जिवितांत देवाची कशी कितें ती, कितें बरें तें ओळखून घेवंक आनी आडकोळ्यो आनी खोस आनी त्रास पासून पडल्यार तीच देवाची कशी करून आमी तुज्या पुताक गोवाय जावंक आमचे पासत माग घे माई म्हणून आमी ह्या दिसांनी मागुया. आमचो बाबार्थ उच्चारूंक आनी परगटूंक उबी रावून म्हणुया. सोत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबाळलो, अंकवार मरियेतान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें खोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयेंतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभा, भक्तांचो एकता, पातकांचें भोगसण, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. दाना तोयरे वेडार आमी गीत घेवया. गिताचो अंक C10 पेज 32. C10 पेज 32. बाबा भयणी बापाक भेटो, भांगर नाका रुपे नाका, आपल्या काळसा सोबे बोबो, जेजू तुझे काळीज मागता. आयच्या दिसा आखे जिणे देवा कुशी कुरिसले गो, मोगान वेंगून जिवीत सोडून जेजू तुझे काळीज मागता. जेजू मागता कुशीन दिता, सगळेंच मोजे बापाक भोंवता. जेजू मागता कुशीन दिता, सगळेंच मोजे बापाक भोंवता. मोज्या बाबा भयणांनो, मोज्या आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजे एकल्याच पुताचे आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कुरपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मिमोन नम्रतायेन मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा,
सूर काळी आनी सूर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वंडिताव, तुजी किर्ती पोरगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुजे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Poved, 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 dolbaraco sorbes porto, sorgani sonsa, ola tuja boibowa, un sorgi, tuka soy soy, sorbes porace navi, etata soy, un sorgi, tuka soy soy. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोवन सुसूक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचे हें रोगोत. पातकांचे मोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गूट पोरगोटुया. Gesù meno, Gesù জীবন সালা, Gesù novia jedolo, Gesù novia jedolo.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सवेचो उगडास कोर. फ्रांसीस आमच्या बागयून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी आनी मोठफाशी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. बागयूं तांक वार मारी, भलायकेचे सायबिणी सांगाती, सांजे तिचो पोती बागयून दवरूं दोता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू अवताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून आमकां मागणें शिकयलां आनी ते मागण्यांत अशें म्हणलां, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. बापाची खुशी आमी करून तेच जेजूक आमी गोवाय जावंक हें जेजूचें मागणें म्हणून बापाचो आदार आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षाव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सुरवायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजमुडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासनान. आमेन. सोमयांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. शांती. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी.
이 देवाची शेळी ओ जेसू बापाची कुशी करूंक आमकां आमचें बोळ जावन येता ताका गोवाय जावंक तो आमकां बोळ जाता बाबार्थान आनी सगली तयारीन ताका घेवंक फुडें सोदतात ती सगली सुभागी सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली मोज्या जेजू भोव पयत संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव मोळीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन जेजूक आमच्या काळजांत शेवंक वेतना आमी गीत घेवया गिताचो अंक D1 पेज 47 D1 पेज 47 आमची मोदल्या कोणा तान लागल्या ओत्मो आमचो सुको जावन गेला आमची मोदल्या कोणा तान लागल्या ओत्मो आमचो सुको जावन गेला आमचो ओत्मो दानेला देवा दानेला आमचे काळी सोद्रेकता देवा ओद्रेकता प्रार्थुया सोर्गींच्या बापा तुजे पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोरवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन आशिर्वाद घेवया सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात देवाची कुशी करून जेजू गोवाय जावंक जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे बुडुपकार शेबटाक आमी गीत घेवया गिताचो अंक T26 पेज 215 T26 पेज 215 Maria mai curbeci coda vil sol moleri Maria mai Jesuci Maria mai moji Maria mai curbeci coda vil sol moleri Maria mai Jesuci Maria mai moji
favorti corsa ciber moje kedoida mogache mai moje tuche vengerigda Maria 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 moje mai